Like, subscribe, and get notified. Residents of Zor Wardo Ward No. 5 Anjuna have been protesting the extreme water scarcity that has plagued their neighborhood for the past 6 years. For years, the water has been contaminated by surrounding hotel resorts' poor sewage and drainage discharge into the local Nala. Despite multiple complaints to the Panchayat, PWD, Health Department, Pollution Control Board, Police Station, Collector, and local MLA, no action has been taken to address the problem. मैं फुड़े करपाची गिरे मगिर पर आ कायत करू शका आता बाय हा ते बाय पिड्यार झाला झाले हा बायचे हाताले बायचे उदी खान खान ई बाय सगळे लोक सिक पडला कोणा बाहेर आयता सगळ्यांक कोणा डेंगू मलेरिया सगळ्यांक झाले हा अंगर तो पण सरकार पळतलो सरकार म्हणता हर घर में जल म्हणता होय जा जल हा कायत ना अंगर ओके म्हणता म्हणता सगळं झिरो आता फुडें कितें करपाचें पळय आतां मोर्चे आनी एकदां व्हरचो पडटलो पीडब्ल्यूडीचे वयतले तुमी मोर्चा घेवन ना जाल्यार आतां वयचेच पडले सगळ्यांक तुमी वयतले न्हू वयतलेच आमी सगळ्यांक एक दीस ह्यो सगळ्यो कळसुल्यो घेतले थंय वयतले आमी गिमांच्यो बांय कितें एक गार्बेज वर्सून सोडटा उदीक न्हू तें सगळें उदीक चडटा वयर उदीक हें घाणाचें उदीक सगळें एका चल्ले येता बोरवेलींग बी चल्ले खंय पडटा ही फूल एरिया आता फूल झोरवाडो अंजुनान पडटा ही अंजुना झोरवाडो झोरवाडो अंजुना पडटा मातशें बेगीनच्या बेगीन मातशें सरकारान पळोवपाचें येता आं ते हॉटेलांक मातशें बेकायदेशीर आहा हॉटेल सगळें तेचीच घाण सगळी सोडटा हांगर ती आमकां त्रास जाता सगळ्या हेवटेन पिड्या आल्या ती आमची देवाची बाय ही देवी आमची वनदेवी ती बाय पयली पिड्या आली मागीर एक बरी वेलांतली ती पिड्या आली आतां फुडें एक बाय आसा न्हू थंय तें उदक पावत येयलां ती पिड्यार जाली न्हू जाल्यार आमकां कांय पाणी गावचें ना आमकां ती लास्ट आमची उमेद आहा एकूच ती बायचेर तेच उदक आमी खाता सगळीं जाणां आसा ती जर बाय पिड्यार आली जाल्यार आमी आनी आमचें लायफूच सोंपलें आमचें आनी कांयच चलपाचें ना हे गटाराचें कान कान आमी हे सगळीं दुयेंत जाता भुरगीं आमची शीक पडटा इस्कॉलाक शाळेक वयता भुरगीं आमची हे उदक खांदी कशी वयर सरतलें कशें बरें जातलें आमच्या भुरग्यांचें फ्युचर आमचें म्हणटा तें जालें दीस आतां भुरग्यांचें लायफ आसा आमच्या आमी कितें करपाचें आमी ते पंचायती हॉटेलान गेली हांगा परत फाटले दिसांनी आनी एकदां मिडिया आपयली तेन्ना मिडिया येयल्ली तेन्ना आमी अशें उलयली सगळ्यो बायल्यो जमलेल्यो अश्योच कितले फावटी म्हणून मिडियांक हाडटली सांग पळयता तेन्ना ती म्हणपाली घेता आमी करता मे म्हयन्याचे 30 तारखेक हॉटेलान गेले 27 तारखेक मिडिया येयली मे म्हयन्यान 2 म्हयने क्रॉस जाले ते कांयच एक्शन घेयना आमी आतां तशीच आसा ह्याच बुरशें उदक खावपाचें आमी कांयच ना आनी आमचे कडेन आमकां 5 वर्सां जालीं उदीक ना सारकें हेचे व्हाळाचे हाडून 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 टॉयलेटान वापरता तेन्ना आमी ह्या फुडें कशें करपाचें कितें करपाचें आमच्यान तर कसो भरून जायना पडंग जाता पडंग जाता जाणटी न्हू पडंग जाता दोनदां पडली थंयसर तरी तिका खावपाक जेवपाक जाय म्हणपाक बुरशें उदक ती भरता आनी कांयच ना पाणीच ना रांदतलो जाल्यार कोणाय कडसून एक कसली घेवंक जाय मागून Watch on Herald TV.